लोकांक विचारिनासतना तेरेखोलचो पूल उबारतात म्हूण लोक चाळवल्यात. पूल तेरेखोलकारांक म्हूण बांदताले जाल्यार हरकत नाशिल्ली. गोल्फ कोर्स उबारूंक सोदतले एका हॉटेलाक बऱ्याक पडटा म्हूण पूल बांदप चल्ला म्हूण लोकांक दुबाव. लोकांक थंय गोल्फ कोर्स नाका. थळावो आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक विचारूंक गेल्यार तो खंय लोकांक मेळूंकच सोदिना. फाटलीं 2 वर्सां खंय अशेंच चल्लां. पार्सेकार म्हणटा पूल जाय म्हूण तेरेखोलकारूच मागताले, तो तेच करता. तेरेखोल पूल कोणाक? तेरेखोलकारांक काय स्टार हॉटेलांच्या गोल्फ कोर्साक? आमचो दुबाव पयस करात म्हूण घोशणांनी सध्या तेरेखोल गाजता. सरकारान ताकतिकेन बांदपाक घेतिल्ल्या तेरेखोल पुलाक लागून तेरेखोलकारांचें सणकलां. तेरेखोल एका हॉटेलाचो गोल्फ कोर्स येता, ताची भर घालपाक पूल उबारप चल्ला म्हूण लोक उलयतात. लोकांक पूल नाका असो न्ही, पूण गोल्फ कोर्साच्या नांवान सगळें चल्लां आसत जाल्यार मात खंय लोक खपोवन घेवचे ना. आमकां ब्रिज जाय कित्याक जाय ती कारणां आसात जी ब्रिजांतल्यान आमकां बऱ्याक पडटली. उदक येतलें, केबल येतलो आनी कितें येतलो, पूण हो ब्रिज आमकां गव्हर्मेंटान करून दिवपाक जाय आनी तिराकोलच्या फायद्याक आनी with due permission NOC from panchayat, from pollution board आनी जमीन एक्वायर करून लोकांक बराबर घेवन लोक कितें म्हणटा ते प्रमाणे आमी तो ब्रिज बांदून घेवचो आनी आमी तांकां तेंको आसतलो. दुसरो कोण बांदता आनी त्याच्या फायद्याक बांदता, आमच्या फायद्याक न्हय, ते तसली वस्तू आमकां नाका. तेरेखोलकारांक मेळपाक खंय आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकार कसोच तयार ना. 2-1 वर्सां जालीं हो प्रश्न घेवन खंय लोक पार्सेकाराक मेळपाक सोदतात, तो तोंडूच दाखयना. आमी जायते फावटी आमच्या परिकराक सीएमाक मेळ्ळ्यात आनी आमचे प्रश्न घातल्यात तांचे मुखार आनी जायत्यो वस्तू सांगल्यात. आमचे लोकल एमएलएशी आमी वचपाक जायते प्रयत्न केलो आनी आमचेच प्रतिनिधींनी सॅमसन म्हणटात तो ताचेन आमचे वरवीं एपॉयंटमेंट मागलेलो, पूण तो म्हणूंक लागलो आमकां पाद्री नवे आसात, तांकां पयलें बगून घेवं दी, मागीर पळोवया. आज पासून एपॉयंटमेंट तांचो आमकां मेळूंक ना. आमच्या गांवांत आमी आयल्यार 2 वर्सां येतली, तो आमच्या गांवांत येवंक ना, आमच्या गांवांत कांयच करूंक ना अशें लोकूय म्हणटा. थंयचो पंच म्हणटा लोकांक पूल जाल्लो जायच, पूण गोल्फ कोर्साच्या नांवान सगळें चल्लां आसत जाल्यार मात खपोवन घेवचें ना. कोण पूल करता आनी कितें करता हें आमकां कांय समजना. आनी जेन्ना हो पूल करूंक सुरू जाल्यात तो प्रॉपर प्रोसिजर करिनासतना हो पूल सुरू जाला तेन्ना तो प्रॉपर प्रोसिजर करून सरकारान लँड एक्विजिशन करून ताब्यान घेवन तो पूल करूचो. फाटल्या कितलेशेच वर्सां सावन तेरेखोल गोल्फ कोर्साक विरोध चल्ला. गोल्फ कोर्सवाल्यांची भर घालपाक पूल बांदप चल्ला म्हूण आतांचे सत्ताधारी फुडारी पयलीं विरोधक आसतना सरकारा आड बोळा मारताले. आतां तेच लोक पूल बांदपाक फुल्ल्यात. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी. मोपा दाबोळीचेर आतां ग्रामसभा थाराव घेवंक लागल्यात. मोपा जायच म्हूण तेरेखोल ग्रामसभेन थाराव घेतलो. विमानतळ येता त्या वाठारांतल्या मोपकारांक कायदेशीर गजाली कळच्यो म्हूण खास फांटो काडपाचें people for international Mopa airport गटान थारायला. गांवांत मोठो हॉटेल प्रकल्प नाका म्हूण कुडतरेच्या ग्रामसभेन थारायलें. इतले मजगतीं सांकवाळच्या उद्देगा कडच्यान पंचायतीक टॅक्स सारको येना म्हूण थंयच्या लोकांनी पंचायतीक उजरायली. आयतारा कितलेशेच पंचायतींच्यो ग्रामसभा जाल्यो. तेरेखोल ग्रामसभेन मोपा विमानतळ जायच म्हूण थाराव घेतला. 8 गांवांतल्या लोकांक एक वेवस्थीत म्हायती, कागदोपत्री कायदेशीर म्हायती मेळची आनी तांकां ते कागद तयार करपाक आमच्या कडल्यान people for international Mopa airport ह्या बॅनरा सकयल एक लिगल सेल ओपन जातलें आनी त्या लिगल सेला सकयल सगळ्या लोकांक एकाच जाग्याचेर डॉक्युमेंटेशन तयार करपा खातीर आमी मदत करतले. कुडतरे एका नव्या हॉटेल प्रकल्पावेल्यान ग्रामसभेन वातावरण तापलें. गांवान हॉटेल प्रकल्प नाकाच म्हूण लोकांनी थाराव घेतलो. Village panchayat resolves unanimously that no multi-housing, hotel or other large projects will be allowed in Curtorim on the grounds that 1. Curtorim village does not have land for rural housing for the poorer sections and for future generations. Sancoale वाठारांत कितलेशेच मोठे मोठे उद्देग आसात, मात तांचे कडल्यान पंचायतीक टॅक्स सारको येना. पंचायतीन बेकायदेशीर गजाली चल्ल्यात म्हूण लोकांनी आरोप केलो. आमची पळय रेव्हेन्यू आसा पंचायतीन येवपाचे ते जाय तितले रेव्हेन्यू अशें जालें की अंडर टेबल वयताले आनी ते पंचायती फुडें पावनाशिल्ले, म्हणजे पंचायत सुद्दां पावनाशिल्ले. ते आयज आमी ते तेंचे फुडें मांडून आयज लोकांकूय कळ्ळें ना बाबा कितले पयशे आमकां येवपाक आनी कितले येयनात. ते आतां गांवकारान दाखयला कितें कितें इन ग्रामसभा ते आसा, म्हाका दिसता ते काडपाक जाय आनी we will take immediate proper action where these all illegalities will be stopped. Bureau report, Prudent. घेवया एक विराम.